सिद्धू आयज कारापूरच्या प्रोटेस्टाचो 144 डे. नमस्कार. आमचो सेव कारापूर जो प्रोटेस्ट चालू हा तेजो आयज 144वो दीस. ऑलमोस्ट आमकां आनी एक 6 दिसांनी 5 महिने कंप्लीट जातले. आयज आमच्या प्रोटेस्टाक 144 दीस जाले सुद्धा हे BJP सरकाराचे अजून डोळे उगडाना. तांकां आमच्या लोकांचो कसलेच पडलेले ना हे ते दाखोवन दिता. ना त्या पंचायतीक पडलेले ना आमच्या लोकांचे, ना त्या मयेच्या आमदाराक पडलेले ना, ना ते गोंयच्या CMाक पडलेले ना. आणि ही जी सगळी डिपार्टमेंट आहा तांकांय कोणा आमचे काय पडलेले ना. आयज लोक रस्त्यार बसता न्याय मेळपा खातीर, आनी म्हाका दिसता तेंचे धोरणूच दिसता लोकांक रस्त्यार बसोवपाचें. कळ्ळें? जे धोरण चालू आहा आतां आमचे 144 दीस जाले आमचे चालू आहा. आयज आमी सगळ्या जे ओपोजिशन आहा आनी रुलिंगूय आहा तांकांय मेळप चालू आहा आमचे. थोडे आमच्या वांगडा हे आमचो संपर्क जाल्लो आसा. तेवूय जे रुलिंगान आहा तेंचो आमकां तेंको आहा. तेंकाय नाका ही गोंयची नाशाडी जालेली. पण आता सिद्धू असेंब्ली आहा न्हू 31 तशेंच आमी खूब NGO जावं एक्टिविस्ट जावं तांकां सगळ्यांक मेळोन आमचे निवेदन दितात की 31 तारखेच्यान असेंब्ली चालू आहा गोंयची. ते असेंब्लीत आमचो प्रश्न मांडून तेजेर सुटावो करूंक जाय म्हणून आमी सगळ्यांक जे ओपोजिशन आहा जावं रुलींग आहा तांकां सगळ्यांक मेळपाक चालू आहा आमचें. कित्याक आयज लोकांक हो न्याय मेळोंकूच जाय. तांकां दिसता आमी शांत बसलेले आहा, आमी कांय करचे ना. हांवें तांकांय सांगलेले आमच्या लोकांचे पासियस पिड्ड्यार जायसर रावूं नाका. पासियस पिड्ड्यार जाले तेजे जबाबदार तुमी आसतले म्हणून. कळ्ळें? ते लोकांक कायदो हातीन घेवपाक. तशेंच हांव तेंचे 31 तारखे असेंब्ली जातली मागता ह्या सरकारा कडेन की आमकां बेगीनच्या बेगीन न्याय दिवचो. कित्याक आनी एक थोड्या दिसांनी चवथूय आहा. प्रत्येकाक आपल्या घरा वचोन चवथ करुनी आनी आमचो श्री गणेश आहा तो तुमकांय ब्लेसिंग दितलो तुमचें बरें जावनी म्हणून. तुमी तर आमचें बरें करिना जाल्यार देव तुमकांय ब्लेसिंग दिवचो ना. कळ्ळें? हें थांब आहा. आयज आमची रानां वनां सगळी तुमी नासबूस करून उडयलेलो आहा. कांयच ना, घट्टान गेले तुमी सगळे. आमकां उलोवंक सुद्दां लज दिसता परत 144 दीस उलोवप म्हणजे फकाणां न्हू. ही जी नारी शक्ती जी बसता आनी ती बाबडी आमकां विचारता आमकां केन्ना न्याय गावतलो. तेंची ती मनां पळोवन आमकां दुखी मनां पळोवन आमकां वायट दिसता की ती आमकां विचारता आमी ह्या सरकाराक पडलेले ना काय. आयज तुमकां बीन दिसता की हेजेर राजकारण बीन खेळटले तुमी जाल्यार ते जावचे ना. ती देवी बसली आहा शांतादुर्गा, ती तुमकां दाखोवन दितली. हांव चड कांय उलयना. आमचे प्रोटेस्ट चालू आहा आनी जो पर्यंत न्याय गांवांत तो पर्यंत चालूच उरतलो. आमकां लोकांक परत सांगता हांव लोकांक आमी जेन्ना उलो मारतले तुमकां 1 तारखेक तेन्ना तुमी सगळे भोवसंख्येन येया लोक. कळ्ळें? तेन्ना आमचे 150 दीस जातले. तेन्ना आमकां 5 महिने कंप्लीट जातले. आयज लोकांनी चिंतूंक जाय कितें हे लोक बसता की तेंचो हितून स्वार्थ कांय ना. हे गांवा खातीर हे जे संकट येयला तेजें निवारण जावनी. आमच्या त्या पंचायतीक कांय पडलेलेच ना. तेंच्या फुड्यान तुमी कितेंय करा तेंच सांगलेलें हांवें. कळ्ळें? पंच सगळे आहा, सरपंच दोळे धापून आहा. ते म्हणटा मातशे उलयतले वयतले, पण तांकां योग्य टायम येयलो की न्हू तांकां कळटलें
कळ्ळें आनी तो टायम बेगीनूच येवपाचा अशें म्हाका तर दिसता. कळ्ळें तुका. आयज हांव लोकांक उलो मारता जितके आमकां सपोर्ट आमच्या कडेन आसा म्हणटा पळय तांकां सगळ्यांक उलो मारता. 1 तारखेक तुमी सगळे लोक जे गांवा खातीर तांकां प्रेम आहा, गांव राखूंक जाय म्हण तांकां दिसता, आमच्या भुरग्यांचे फुडें फ्युचर बरें जावंक जाय अशें तांकां दिसता, तेंच्यांनी हांगा कारापुरा येवचे. आमचो प्रोटेस्ट 10 सुरू जातलो. कित्याक तुमकांय दिसता आसतलें की बायलां बसतात ती कोणाची बायलां, कोणाची भयणी आहा, कोणाच्यो आवय आहा, तांकां प्रत्येक दिसा रस्त्यार बसोवपाक तुमकां बरें दिसता. ते तर तुमकां नाका न्हू जाल्यार त्या दिसा बहुसंख्येन व्हडल्या संख्येन हांगा तुमची उपस्थित दाखया आनी ह्या गांवाक न्याय मेळोवंक शक्ती दिया. आयज आमी तर सरकाराचेर प्रेशर घालिना जाल्यार सरकार असो ओगीच बसतलो दोळे धापून आनी कान बंद करून. तेजे ते कान आनी दोळे तर उगडे करूंक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आहा. आमच्या अख्ख्या गोंयाक सांगूंक सोदता जितके गोंयकार आसा ते एक जाया. कित्याक आयज हांव परतूय सांगता आमचो गांव तसोच तुमचो गांव. हांगा आमचो गांव सोंपतलो तसोच हो सोंपल्या उपरांत तुमचोय गांव सोंपतलो. त्या खातीर गांव वाचोवपाक फुडें सरा. आयज गांव ना जाल्यार आमी ना. तशेंच आमच्या फादरान सांगलेलें पयलीं गांव मागीर हांव. तेच हांव लोकांक सांगूंक सोदता. आयज गांवाच्या विकासा वांगडा रावा. गांवाचें अशें डिस्ट्रक्शन जाता पळय नाशाडी तेज्या वांगडा रावूं नाका. भंय बीन सायडीक दवरा आनी गांवा खातीर एका मतान स्टँड दिया. आयज आमी सगळे कारापूरचे लोक हांगा प्रोटेस्टाक बसता 144 दीस जाले. तांकां न्याय दिवपाक तुमी फुडें उबे रावा आनी तांकां न्याय मेळोवन दिया. देव बरें करूं.